jag am kapon hariat de kon ami gaita e klot sam so so mi e kut sam so bavar e kut sam so batis e klot sam so diwa. Baba che ani puta che ani povedrat mia che na vi. Amen. Surves portum che sovea su. Tum che sovea su. Pritisha babrino. Ya misand ami vanto gethana. Aicha vishoyam chamana thaduya. Marie vashin. देव अपवण्यान आमचे देव अणभवान आमच्या भावार्थाचे जिवीत आमच्या अपवण्या सारखे जिवंक मारेचे मुजतीन या मिसान आमी किरीत भाशेन मागतल्यो. तर आमी दूर एकली या संवसारांत देवान आमकां विंचून काडल्यांत किरीत वावरा खातीर. कसलो तो वावर? कितें आमचो हेतू जिविताचो? आनी ह्या संवसारांत जियेतना देव आमकां कसल्या खास वावरा खातीर आमकां आपयता. आनी ह्या खातीर आयच्या दिसाक आमी नियाळटल्या म्हजें आपोवणें कितें. आनी ह्या आपोवण्या वरवीं हांव कसो जियेलां आनी कशें जियेवचें आनी हे तरेन आमचो भावार्थ वाडोवचो. बालांका आनी सायबिणीचे मजतीन देवाच्या आपोवण्याक आमी थीर रावूंक देव अणभवान मारे भाशेन बरोवन भावार्थ आमचो जिवो आनी गोठ दवरूंक राखूंक ह्या मिसान करीत भाशेन आमी मागुया. तशेंच जांचे पासत आमी मागतल्या तांचो बी उगडास आमी काडटा. आनी ह्या दिसाक जो वाडो ही मिसाची भेटेची तयारी करता मोदलो वाडो त्या वाड्यांत आमी सगळीं रावतात त्या आमच्या भाव भयणां पासतूय बी ह्या मिसांत आमी मागता. तर आमकां सगळ्यांक ही पवित्र मिसाची भेट फळादीक जावच्याक आमची पातकां ओडकून घेवया. देवाचे काकलो दिगलो मारून बापाचे आनी एकामेकाचे बोक्सणे आमी मागुया म्हणून हांव पातकी स्वर्गपदवीदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणो म्हजो गुन्यांव विसरून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडान विसरून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. ओमसो अपराध ओमसो अपराध ओमसो ओडो अपराध हे पासत भाग्यवान सदां सांगवार मारिये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Sorvespora deva.
सोर्गी चराया सोर पोदवेदा देवा देवा बाबा आमी तुका नमस्कार कोता आमी तुका दिवासा तुझा तोर वैभवा पासो आमी तुका वाकाटा मोहिमा देवा कौन वाला बापा भाग्यवंत अंकवार मारिए कमी आज मान दिताना तुवें आमकां सुर्गींच्या जेवणान दादोशी केल्याय देखून आमी संतोषपुरीत जाल्या आनी विस्वासान तुका आतां उलो मारता तेच अंकवार मायेची देख घेवन तुजे वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या सोडवणाराची भुक्तीपुणी चाकरी करूंक आमकां कृपा दी हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी आमेन जेरेमियस प्रवादाच्या पुस्तकावलें वाचप तुवें म्हाका बुलयलो सर्वेस्वरा आनी हांव तुका बुल्लो तूं म्हज्या वोन गोत देखून तुवें म्हजेर जोयत वेलें हांव दीसभर केन्नाचो माल जालां सगळीं म्हज्यो मस्कोऱ्यो करतात हांव उलयतां तितलेय पावटी हांवें बोबाट मारूंक जाय आनी म्हणूंक जाय जबरदस्ती आनी निसणटण म्हाका सर्वेस्वराचें उतर म्हणल्यार सगळो दीस अपमान आनी केणी हांव म्हणो हांव ताचो गुडास करचो ना हांव तांच्या नांवां हांव आनीक उलोवचो ना पूण म्हज्या काळजान जळटो उजो पेटला सो दिसता म्हज्या हाडांनी तो रिगलोलो आसा ताका दामावन दामावन म्हाका पुरो जालें आनी म्हजे लागीं तें घडलें ना देवाचे उतरे आयकल्ल्या देवाच्या उतराक जबाब जावं दी देवा म्हज्या देवा तुजी वाट पळयत आसा जबाब देवा म्हज्या देवा तुजी वाट पळयत आसा सुकी भूंय उदकाक रावता तेच परी म्हजो आत्मो तानेला तुका देवा म्हजी कूड तुका अत्रेकता पवित्र जाग्यार तुज्या मोगाच्या देवा दी म्हाका तुजें दर्शन कालीस म्हजें आशेता जबाब देवा म्हज्या देवा तुजी वाट पळयत आसा तुजी पदवी आनी मोहिमा रावता हांव पळोवं भोगूं तुजो मोग जिवा परस हांव लेखतां म्हज्या देवा म्हजें ओंठ तुजी तोखणाय
करतले निरंतरी दिसान दीस तुका दिनवासता हात जोडटा तुझ्या नांवा जबाब देवा म्हज्या देवा तुझी वाट पळयत आसा पोटभर जेवलेल्या परी म्हजो आत्मो दादोशी म्हजे ओट मुरगोडटले तुजें किर्तन गायतले आड पडलो जाल्यार बाजेर तुजो उगडास करीत आसा सगली रत म्हजे काळीज तुजेरूच जोडला दिसता जबाब देवा म्हज्या देवा तुजी वाट पळयत आसा तूं जालोय सरेस्वरा म्हजो एकलोच आस्कारी तुज्या पाकाटाच्या सावळेन खुशालकायेन मुरगोडटा हो पळय म्हजो आत्मो तुकाच तो चिटकून रावता उजवो हात तुजो उबार तूंच म्हाका दोयेन सांबाळ जबाब देवा म्हज्या देवा तुजी वाट पळयत आसा बागेवंत पावलून रोमकाराक बरयलेलें चिटीवेलें वाचप भावा भयणीनो देवान केल्ले कालकृतीक लागून तुमचे लागीं हांव मागता तें हें पवित्रन देवाक मानता तसली एक जिवी बोली कशी तुमचेच ताका समर्पण करात गिन्यान असलेल्यांक पुटवता ती भेटोवणी हीच ह्या संवसाराचे चाली परमणे तुमी चलूं नाकात पूण तुमचें मन नवें जिवें जालां तशें तुमच्या जिविताची चालूय बदलोवन दी तेन्ना देवाची कशी कोण ती कितें बरें कितें ताका मानता आनी कितें सपूर्ण तें तुमी जाणूं जाया देवाचें उतर रें देवाचें बड उपकार सगळीं आमी उबी रावया উত্তর মোচা দেবাচে কালসার কোচো দোবর্তা পর্পর মোচা জিবাচে सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं म्हाक लुका परमणे जेजो क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान महिमा तुका सोम्या सव्या म्हयन्यांत नाजरेत नांवाच्या गालिलिया शारांत देवान गाब्रियेल दूताक एके आंकवारी सुरीन धाडलो दाविदाच्या घराण्यांतल्या जुजे नांवाच्या एका दादल्या लागीं तिका लग्नाचें उतर जाल्लें आंकवारीचें नांव मारिया आसलें आनी तिचेशी भितर वचून देवदूतान म्हणलें नोमान कृपेन भरलेलें सुरेस्पोर तुजें सोवें आसा हीं ताचीं उतरां आयकून ती एकदम घाबुरली आनी हें नोमान कसलें जाय तें चिंतूंक पडली पूण दूतान तिका म्हणलें भियो नाका मारिये तुका तर देवा सोवें कृपा मेळ्ळ्या आयक तूं गोरबेस जातली आनी एका पुताक जल्म दितली आनी जेजू हें नांव तुवें ताका दवरचें तो व्हड जातलो आनी ताका परमेश्वराचो पूत म्हणटली आनी ताच्या बापाय दावेदाचें शीन वासून सर्वेस्पूर देव ताका दितलो आनी तो जाकोबाच्या घोरण्याचेर सासनाच्या सासनाक राज चलयतलो
आनी ताचे राज केदनाच सोमचे ना. मारियेन देव दत्ताक म्हणले, म्हाका दादल्या लागीं कसलोच संबंद ना म्हणटच हें कशें घडटलें? आनी देव दत्तान जाप दिवन म्हणले, पवित्र आत्मो तुजेर येतलो आनी परमेश्वराची शक्ती तुजेर सावळी घालतली. ह्याच खातीर तुजे तावन जल्मतलो त्या पवित्र भुरग्याक देवाचो पूत म्हणटली. आनी पळय, तुजे सोयरे एलिझाबेथीन जाणटे पिरायेर एका पुताचो गर्भ सांबाळ्ळा आनी वांस्टी म्हणटाली ती आतां 6व्या म्हयन्याची आसा. कित्याक देवाच्यान जायना तसलें कांयच ना. तेदना मारियेन म्हणलें, ही आसा हांव सर्वेस्पराची चाकून, जावं म्हजे सोवे तुज्या उतरा परमणे. आनी देवदूत तिचे सरशिलो कडसरलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. हे वाकणी तुका क्रिस्त. प्रतिशा बाबा बडिनो, आयचो विशय आमच्या मनांत आमी हाडुया. मारिये भाशेन देव अणभवान आमच्या आपोणे जियेतांव तेदना बाबार्थाचे आमी गोवाय. म्हाका उगडास आसा, बेंगलोर आसतना म्हजें शिकोप करतना थंयसर म्हजे बरोबरचो अनेकलो यादनीक थंय आसलो. आनी एक म्हयन्या उपरांतूच हो एक दोन म्हयन्या उपरांत ताणें परत वचपाची तयारी केली. आमचें शिकवप आसलें 3 वर्सांचें, पूण तो दोनीच म्हयने जाता म्हणसर ताणें म्हणलें, आमी आपल्याच्यान आनीक आनी फुडें हें शिकोवप चलोवंक जायना. कितें तरी मांडणी काडली आनी तो परत गेलो. आनी ताचे लागीं बसाभास करतना ताचे लागीं विचारलें, आरे तुका बिस्पान शिकपाक धाडलो जाल्यार तूं मोदेकोत आतां मोदेकोतच न्हय सुरवातेकूच सोडून दिताय, परत वेताय कित्याक? आनी तेन्ना ताणें म्हणलें, आपल्याचें आपोवणें तो म्हणटा न्हय हे कायदे जे आसा ते शिकोंक, कित्याक तांना आमी शिकतले हांव कॅनन लो म्हणगे इगर्ज मातेचे कायदे. पूण तो म्हणटा आपल्याचे उर्बा आनी वावर जो आसा म्हण्यारपणाचो आनी जाका आपल्याक जाका आपल्याक आवड आसा तो जावन आसा इस्कॉलांत शिकोवन वो इस्कॉलाची मॅनेजमेंट चलोवप हें आपल्याचें आपोवणें तो म्हणटा. आनी शिकितो वेता 2 म्हयन्यांनी परत वेता. प्रतिशा बाबडिनो त्या पाद्रीन आपल्याचो खास वावर कितें तो वळखल्लो. आपूण पाद्री जाला जाल्यार आपल्याचे आपोवण्यांतल्यान याज्ञिकपणाच्या आपोवण्यांतल्यान कसलो वावर देवान म्हाका दिल्लो आसा हें तो बारीकसाणेन जाणा आसलो. आमकां सगळ्यांक देवान विचून काडल्यात आनी देव आपलो वावर आमकां सगळ्यांक दिता. सोडवणीच्या इतिहासांत आमी पळयल्यार देवान साबार मनशांक विचून काडले आनी तांकां वावराक लायले सोडवणीच्या वावराक. आनी दर एकल्यान विचून काडले न्ही, जावं मोयजेस वो आब्राव जावं प्रवादी आनी आदी सगळ्यांनी आपणाक देवान दिल्लो वावर ते आपोवणें देवान दिल्ले त्या प्रमाणें तो वावर तांणी केलो. 9व्या करारांत आमी पळयता देव आपल्या एकल्याच पुताक धाडटा. जेजू आपले आपोवणें कितें तो ओळखून घेता आनी ह्या खातीर जेजू म्हणटा आपूण ह्या संवसाराक आयला सगळ्या मनशांची सोडवण करूंक. आनी ह्याच खातीर देवान आपणाक धाडला सगळ्या मनशांक बोरी खबर परगट करूंक, सगळ्या मनशांक सोडूंक हें म्हजें आपोवणें. आनी हेच जेजून दाखोवन गेलें.
सुवर्तमानांत आमी पळयता देव मारियेक विंचून काडटा आमचे सारकेली अस्तुरी आमचे सारकी मनीस आनी मारियेक विंचून काडटोच मारिया उडकून घेता की ह्या खातीर देवान म्हाका विंचून काडल्या आनी मारिया भूंय म्हणे मारियेन ताका लागून आमकां सोडवणार आमचो जेजू फावो जालो मारियेन आपले आपोणें उडकून घेतलें आनी ह्या आपोण्याक ती थीर आनी साक्षीदार ती जाली प्रतिशा बाबडीनो आमकां सगल्यांक देवान आपयल्यात पूण कित्या खातीर आपयल्यात जाल्यार कित्या खातीर आपयल्यात ह्या प्रश्नाक जबाब दिवचे आसचे पयले सुवातेर आमी उडकून घेवया म्हजे आपोणें खास आपोणें कितें म्हाका देवान कित्याक लागून विचून काडला कुटुंबांत घुडेक आमी जियेता जाल्यार कुटुंबांत म्हजे आपोणें घुडेक बापूय कसो एक आवय कशी एक घोव कसो एक बायल कशी भाव कसो एक भयण कशी कुटुंबांत समाजांत शेजारी कशी जाल्यार पयले सुवातेर आपोणें जावन आसा एक आमच्या जिविताची भजण आमी करता इट इज एन एक्ट ऑफ वर्शीप कित्याक देवान आमकां जायते तरेचे गूण दिल्ले आसात आनी जेन्ना हे गूण आमी परत देवा खातीर आनी देवाच्या वावरा खातीर वापरता तेन्ना आमचें आख्खेंच जिवीत जाता एक भजण देवाक ह्या खातीर आपोणें जावन आसा आमच्या एक जिविताची एक भजण कशी दुसरे सुवातेर जेन्ना आमी सेवा करता न्हूच आमचीच सेवा पूण दुसऱ्यांची सेवा जेजून दाखयल्या त्या प्रमाणे तेन्ना परत आमचे आपोणें जावन आसा एक सेवा सेवा समाजा खातीर सेवा दुसऱ्या खातीर आनी जेन्ना आमी ल्हान ल्हान घोडण्या वरवीं वो घोडितांनी वो कोरण्या वरवीं जेन्ना आमी दुसऱ्या सवें आदार दिवन पावता दुसऱ्यांच्या आकांताक गरजाक आमी पावता दुसऱ्यांची सेवा चाकरी करूंक पावता तेन्ना आमी दुसऱ्या सवें आमचें आपोणें ओळखून घेवन सेवेचें आपोणें आमी हाजीर करता तशेंच प्रदेशा भावणेनो तिसरे सुवातेर आमकां किरीत भाशेन हें आपोणें देवान दिल्लें आसा तें जेजून तें आमच्या हातांत केल्लें आसा जेन्ना जेजून म्हळ्यार वचात आनी म्हजी बरी खबर पुरगट करात म्हणटच बरी खबर पुरगटपाचो वावर हें आमकां दर एकल्याक हें आपोणें दिल्लें आसा आनी कशें पुरगटपाचें पयले सुवातेर आमच्या उतरांतल्यान आनी कोरणांतल्यान साद्या जिवितांतल्यान देवाचें उतर तरी आमी आयकतावूच पूण हें देवाचें उतर आमी आयकलां सादीस्वेद जाल्यां खुशालकाय आमकां मेळ्ळ्या इतल्यानूच पुरो ना पूण आतां आमी तें वेव्हारांत दिसपटी घालूंक वावरूंक जाय अवघड आनी अदीक अवघड जाता जेन्ना आमी फकत तेंच देवाचें उतर जें आमकां सोंपें जाता पाडूंक तेंच घुडेक आमी आपणायता आनी तेंच घुडेक आमच्या काळजांत रिगता आनी ताची घुडेक अदीक समजणी आमकां मेळटा जायत कित्याक आमकां तें सोंपें जाता पाडूंक पूण दुसरें कितें काय दुसरें देवाचें उतर देखीक आमकां देव आपयता दुसऱ्यांक भोगसूंक भोगसण्याचें आपोणें सगल्यांक आमी भोगसूंक तयार आसा सगल्या वेळार वो आजुनूय आमी घुडेक कांय जाणांचो राग घेवन आसा भोगसण्याचें आपोणें हें देवाच्या उतरांतल्यान आमकां मेळटा मोग दिवपाचें आपोणें आनी कसलो मोग जेजून दाखोवन केला तसलो मोग हेका कुर्सार मोरून आमकां उगडापो केल्लो आसा तसलो तरेचो मोग दुसऱ्यांक दिवपाचो हो तरेचो मोग म्हणजे जेन्ना हांव दुसऱ्यांक मोग करतां सॅक्रिफीस करूंक तयार आसा दुसऱ्यां खातीर मोरूंक हांव तयार आसा म्हाकाच उणें करून दुसऱ्यांक दिवंक हांव तयार आसा हांवूच उणें जातलो आनी दुसरो वाडटलो असलो तरेचो मोग संवसार दाखयता तसलो मोग न्हय त्या खातीर असलो तरेचो मोग दिवपाची आपोणें म्हाका देवान आपयला असलो मोग बांटूंक आनी तो मोग बांटूंक पयले सुवातेर कुटुंबांत आमी सुरू करची गरज आसा कुटुंबांत आमी जाणा वयर सकल जाताच पूण हें वयर सकल जाता तेन्ना जेन्ना आमी समजिकाय आपणावन हो मोग वाडयता तेन्ना एकचार कुटुंबांत उरता एकचार आमी राखूंक सांबाळूंक पावता
ह्या खातीर मोग जेजू सारकेलो मोग बांटपाचें आपूण तेंय बी आमकां आसा. शांती विस्तारपाचें आपूण ह्या खातीर देव आमकां आपयता सगळ्या संवसाराक आनी सगळे सुवातेर शांती विस्तारूंक. कित्याक जेजूनय तेंच केलें, जेजू जालो शांतीचो कुंवर. उचांबळां हें जाता तेन्ना, वयर सकल जाता तेन्ना, दुस्पूट भितर सरता तेन्ना, कोण उजो घालता तो उजो उदीक चुडूंक न्हय पूण तो उजो पालूंक शांती हाडूंक आमकां सगळ्यांक देवान आपयल्यात. जाल्यार त्या त्या वेळार जेन्ना खंयसरूच उचांबळां जाता, खंयसरूच कडेक शांती बिगडल्या, थंय शांती हाडूंक हांव बारी वावरूंक देव म्हाका तुका आपयता, हांव तयार आसता काय त्या वेळार. जाल्यार ह्या सोगट्या आपोवण्यांक देवान आमचे आमकां आपयल्यांत तांदूंत आमी थीर जावन भावार्थ आमचो गोट सांबाळूंक आमकां आदाराची गरज. मागण्या वरवीं पयले सुवातेर मागणें, पयले सुवातेर आमच्याच जिविता खातीर आनी दुसऱ्याच्या खातीर, की आमी आमच्या आपोवण्यांक क्रिस्तांव क्रिस्ती आपोवण्यांक थीर उरूंक. मारियेन आमकां वाट दाखल केल्ली आसा, तिची मजूत मागूंक आमी एकठांय जाल्या. जाल्यार मारियान आमकां वाट दाखयल्या त्या प्रमाणे आनी जे भाशेन तिणें आपल्या आपोवण्यांक थीर रावली, जाल्यार आमी बी मारियेचे विनवणेन तिचे देखीन आनी तिचे भोसतीन देव आपोवण्यांक थीर रावन भावार्थ आमचो आनी हेरांचो वाडयतली मनशां जावंक ह्या मिसांत मारियेचे विनवणेन आमकां सगळ्यांक मागूया. उबी रावया. सत मानता देवाक, सोर पदवेदार बापाक, स्वर्गानी पृथ्वीच्या रुच नरा आणि जेजू ख्रिस्ताक त्याच्या एकल्याच पिताक आमच्या सुम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरपी संभवलो अंकवार वारे तावन सरवलो कोण स्प्रदा खाल ताणे कष्ट सोसले ताका कुरसार जुडलो तो मेलो आनी ताका लेगीत पिलो तो मेल्ल्या मध्ये देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जीवन जालो स्वर्गार चडलो स्वर्पदारा देवा बापाच्या उसव्याक बसला तुवें तां जिवी आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत्मानता पवित्र आत्म्याक कातडी पवित्र सुबेक भक्तांचो एकार पातकांचे भक्षणे कुडीचे जीवनपण सासांचे जिवीत आमेन. मागुया पवित्र सुभेच्या फुडाऱ्या बसत ताणें आपल्या हाताखाल आसलेले पोरजेक देव अणभवान वाडोवंक आनी क्रिस्ती आपोवण्याचें व्हरतेपण सगळ्यांक शिकोवंक राजकारभार चलयतल्यांनी आमच्या फुडाऱ्यांनी पोरजेचे कोरेस खरे सेवक कशे आपलो कारभार चलोवंक आनी आपलेपणाचें जिवीत सोडून दिवन नीत स्वताची आनी प्रमाणीकपणाची वाट ताणी धरूंक. आमी क्रिस्ती भावार्थ्यांनी देवाचे अणभवान वाडपाचे उपाय सोदून काडूंक आनी क्रिस्ती आपोवण्याक सोंपता तसलें जिवीत व्हरून आमच्या भावार्थाक नीज आनी विस्वासी गवायकी आमी दिवंक आनी आमच्या भुरग्यांनी सगल्यांनी जेजूच्या खोल अणभवान आनी मोगान वाडूंक आमकां पवित्र सभा दिता त्या उपायांचो फायदो काडूंक आनी सगल्या वेळार आनी सगळे सुवातेर आमी पोरजोडीत आनी धिरादीक गवायकींतल्यान जेजूची विस्वासी पाटलावदारां आनी इश्ट इश्टिणी म्हूण दाखोवंक आमच्यो आमची मागणी बापा फुडल्यान दवरून तोच आमचो बाप ती शक्ती पाव म्हूण बापाक ही आमची मागणी उबारून मागुया. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं
विस्फोरा देवा स्वीकार को देरिया सोरिया उम्याचे इबेटू का मंता खुशी को देवेतीन का तासु दुगमचे यानी को पितृत्रा म्हज्या बाबा बुडीनो म्हजे आनी तुमचें बलिदान स्वरूप उद्वेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात हें तुज्या दादलें बलिदान आपले मनाक आनी मोहिमेक आमचे नाके पवित्रतेच्या दावान सर्वेस्पर मानून घेवंक देवा आमच्या स्वर्गींच्या बापा मनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्याच पुतान आंकवार मायेतावन जल्म घेतना तिचें आंकवारपण इबाडूंक ना पूण विचित्र तरेन तें पवित्र केलें आपणें घेतिल्ल्या मनशा सैमा वरवीं आमकांय आमच्या पातकांतली निवारून तो पवित्र करूं अनोशे आमची भेटवणी तुका मानता तसली जावं क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमीन सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसू आमची काळ सा उबारुया आमी ती सर्वेस्पोरा ताई बाता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया उयोशे आमी करूं फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा तुज्या भक्तांच्या वय बाबा खातीर तूं अजापवंत म्हूण ओळखून आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो निधीचो आनी आमच्या फायद्याचो भाग्यवत आंकवार मायेचो भक्तीन आमी आज उगडास करता आनी तिचें दिनवासणीचें गीत गावून तुजी कोणवडाय आमी वाखाणटा शेकानशेक प्रितुमेचेर कितलीं वर्तीं तुजीं विजमिता सर काळी मनशादाय कितली अप्रिमीत तुजी दोयाळाय तुज्या लांबीक चाकोरणीचेर काकृतीन तुवें नोदर घाली आनी असो सुणवणार मनशा कुळाचो तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमचो सुमी तिचे वरवीं आमकां फावो जालो ताचे उदेशी देवदूतांचो दोलबार संतोसान तुका वाखाणटा स्वर्गार तांचे वाखाणेक आमचेय ताडे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता बापा खरोच तूं पवित्र तुंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सुसुंगेचे आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंजी तेच परीन जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे तुमी समेज घेयात आनी हातले पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सासणी करराचें हें रगत पातकांचे भक्षणें मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेज मनशां बसत तें वारो तरें हें म्हज्या उगडासाक करात भावार्थाचो गोड परगटुया जेजू मेलालो जेजू जिवंत जाला जेजू नव्यान येतलो बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता
आनी हो जिवितासू उंडो आनी ही सोडवणेची कालस तुका समर्पिता तुझे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सुभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा फिलीप नेरी आमच्या गुवंडी बापा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रतिमोगांत वाडय पुनर्जिवंतपणाचो बरवास सदरून मेल्ल्यांत ते आमच्या बाबा भिणीची काकृत कर तांकां आनी तुजे इश्टगोदीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पुरजळीत मुखां मोड पडोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतां अंकवार मारिये देवाची माये सांगदी भाग्यवन जुजे तिच्या पोती सांगदी भाग्यवन दवरूंक दिता आनी सर्व काणी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटदी तांच्या सांगदा तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याचेच वरवी त्याचेच सांगदा त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्व पदवेदार बापा सर्व वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना देव अणभवान भरोन मारे भाशेन आमच्या आपोवण्याक आमी सदांच आयदी आसूंक आनी आमच्या आपोवण्याक सोंपता तसलेंच जिवीत जियोंक तिचेच मजतीन जेजून शिकयले मागणें म्हणून आमकां मागुया आमच्या बाबा राज आमकां येव तुजी खुशी सरकार जाता खुशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षी जावं तशें आमची पातकां भोगस आनी आमकां थाळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत संवसकाय आमकां दी सुर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बरवाशांत रेखता तर आमकां तुजे उदार काकलुदीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म दितांक म्हणय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सुभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणें तिका शांती दी आनी तुज तिका एकवटान सांबाळ तुजी येद्यांनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक आमीन सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं एकामेकाक मोगान शांती दियात देवाची शिली संसाराचे पाप काढलेले आमची काकलूत कर देवाची शिली संसाराचे पाप काढलेले आमची काकलूत कर देवाचे शिली संसाराचे पाप काढलेले आमकां शांती दी देव अणभवान भरोन आमच्या आपोवण्याक सोंपता तसलें जिवीत जिवंक आमकां आपयता तो जेजू हो ताका शिवंक वेदात ती सोंपली आमी सुभागी सुमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना म्हज्या एका सुचरान म्हाका भलायकी मेळटली तुका पडो बघू
प्रार्थुया स्वर्गीयचा बापा तुझ्या पुताचे आवयचो उगडास काढून या पवित्र जेवणांत आम्ही वांटो घेतला आणि ताचे वरवीं आमच्या सोडवणारा जेजूच्या जीवान तुवें आमकां भरलें. अंकवार मारीची देख घेवन आनी तिच्या आदारान त्याच जीवान दिसान दीस सोदीक भरोन आमचें जिवीत तुवें सोडयलोल्या भुरग्यांचें मोगाचें जिवीत जावं की आमी मागता हांव क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमीन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमीन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. आतां आमी सायबिणीचे नोवेन म्हणटल्यो. वलंगनी सायबिणीक नोवेन. ए बो पवित्र आंकवारे जेजूची माय जावच्याक सासणाक तावन तुका पवित्रत्वेन विंचून काडली. आमी तुजी खालती चाकरां तुका आमचें समर्पण करता. देवाच्या पुताक तुज्या कुसव्यांत हाडून ताका जल्म दिवंक तुका संतोश भोगलो. तोच संतोश आमी तुका परत दिवंक आनी वाडोवंक आमकां बोड दी. दुखी कोंतीक सांपडलोल्यांचे मोगाड माये आमच्या गोरजांनी तुजी मोजत आमकां दी. तुज्या पुतान म्हळां मागात आनी तुमी घेतल्यात हे ताचे बासावणेचेर आमी विस्वास दवरता. तुज्या पदवेदार बोडान आमकां पाव म्हूण आनी ह्या नोवेनांत मागता हांव ते उपकार देवाचे कुशे परमणें मेळून घे म्हूण आमी व्हडे लांबिकायेन तुका प्रार्थिता. आमची खासगी मागणी घालुया. आमच्या गांवचे पासत मागुया. गांवच्या सुरक्षा पासत मागुया. हे पिडेंतली सगळीं आमी सुरक्षीत उरूंक पिडेंत सांपडल्यांत बोरी जावंक मागुया. आमचो गांवची भाव भयणां परदेसांत जियेतात वावुरतात तांचो उगडास काडून खिरीत भाशेन तांचे पासत मागुया. आमच्या गांवांत शांती आनी सगळ्यांक बरी भलायकी मागुया. मोगाड माये तुजो मोगाड पूत तुज्या कुसव्यान आसलो तेन्ना तुजें निर्मळ काळीज स्वयंबावर्त्या मोगान आमी संतसान भरलें. तशें आमचो भावार्थ आनी विस्वास सर्गींच्या बापाचेर थीर कर आनी आमचें काळीज मोगान भर. नमान मरे कृपेन बोलले सुरेस्पोद जेताय आसा वस्त्र्या मदे सुदो आनी सुदो तुजो पुच्छेजू. नमान मरे कृपेन बोलले सुरेस्पोद जेताय आसा वस्त्र्या मदे सुदो आनी सुदो तुजो पुच्छेजू. नमान मरे कृपेन बोलले सुरेस्पोद जेताय आसा वस्त्र्या मदे सुदैव आनी सुदैव तुजो पुच्छेजू.
नमान मरे एक पेन बोलो ले सुरेश पोत जता ऐसा उस्त्रिया मोदे तो सुदैव अन सुदैव तो सब पुछेजु नमान मरे एक पेन बोलो ले सुरेश पोत जता ऐसा उस्त्रिया मोदे तो सुदैव अन सुदैव तो सब पुछेजु नमान मरे एक पेन बोलो ले सुरेश पोत जता ऐसा उस्त्रिया मोदे तो सुदैव अन सुदैव तो सब पुछेजु नमान मरे एक पेन बोलो ले सुरेश पोत जता ऐसा उस्त्रिया मोदे तो सुदैव अन सुदैव तो सब पुछेजु नमान मरे एक पेन बोलो ले सुरेश पोत जता ऐसा उस्त्रिया मोदे तो सुदैव अन सुदैव तो सब पुछेजु नमान मरे एक पेन बोलो ले सुरेश पोत जता ऐसा उस्त्रिया मोदे तो सुदैव अन सुदैव तो सब पुछेजु हे देवाचे माये गाब्रियल देवदतान तुका कृपेन भरलोले म्हूण पाचारली ह्या ताच्या नोमानाक आमचोय नोमान एकठांय करून आमी तुका वाखाणटांव संवसार सोरो भुरग्यान आमचो तुका परकोण दिता हे दुखोस्तांचे भुजवंडारे तुजे पदवेदार मोजतीन मागलोली देणी आनी उपकार आमकां मेळो दी म्हूण आमी तुका विनयता मारये आमचे मोगाड माये तुज्या दुलोब हातांत आमचो आत्मो आनी कूड घालता जागेंत न्हिदेंत वावरांत विसोबांत सदांच तूं आमचे सोरशीं राव कोश्ट आनी उस्के जिवीत आनी मरण तशेंच सूख आनी दूख तुजे स्वाधीन करता सगळें जेजू खातीर तुजेंच करून घे आनी आमकां सासणाक लाबता तशें जावं भाग्यवंत बेरनाथाचें मागणें हे भोव कोणवाडे आंकवार मारिये उगडास कर की तुज्या गोपांत येतल्याक तुजी मजत मागतल्याक आनी तुजो आदार सोदतल्याक तुवें ताका आलाशिरो दिनासतना दवरलाय म्हूण केदनांच कोणें आयकूंक ना ह्याच बोरवासाचे उर्बेन आमी तुजे वेंगेंद येता आमी पातकी पूण तुजे मुखार दुखेस्त उबी रावता हे देवाचे देवपुताचे माये आमच्या मागण्याची बेपर्वा करूं नाका पूण तुजे काकृतीन तें आयक आनी फळादीक कर आमेन बसुयात आमचे दिनवास आनी शाबासकी तुमकां सगळ्यांक बरे भाशेन ही आमच्या पयल्या दिसा उक्तावणी रिओपनींग जें म्हणटा परत इगोर्ज ओपन करून मिसाची बॅट समरूंक आमी हाजीर जाली बरे भाशेन तुमी वांटो घेतलो तुमकां आमची शाबासकी आनी आमचे दिनवास मोगाचे माहे सोशे गोडा